विक्टर बाबू काँग्रेस शीत रे आज जाताना आमकां सांगप ना आनी हांवें आयकलां व्हंकल घुमयची म्हणून हय म्हणून म्हणटा न्हवरेकारा बरी जेतार आसपाक जाय म्हणून हांवें बायक सांगिल्लें आमी मुंबय वचून शॉपिंग करूया त्या बसत तुम्ही बेश्टेच हांगा तुवें वचून टायम आनी पयशे वगडावची गरज ना म्हजे बरोबर या एक ने क्लासिकल गोंयच्या गोंयांत नवी फॅशन आनी रेट बॉम्बे बेळगांवची गोंयची काजरां फेस्तां जावं नाजाल्यार लग्न कार्य वा वाडदीस कपड्यांचे उंची आकर्शण म्हळ्यारच गोंयकारपण तेच गोंयकारपण जपून दर एकल्याक कपड्यांची अचूक निवड करून दिवपी फाटल्या 50 वर्सां सावन गिरायकाचे समाधान सोदपी म्हापशेचे ढेकणे आता पणजे आनी म्हापशा शारांत प्रशस्त अशा जाग्यार ढेकणे क्लासिक ह्या नांवान